बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टानो तुमकां सुमेस्तांक जेजू बाळकाचे नावी या दिसाचो प्रणाम पटोवन आमी कार्मेलीत याजक कार्मेल प्रेरणा मुखांतर आईच्या दिसाच्या देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक तुमकां आपोवणें दिता. पास्का काळाचो 6वो हप्तो आज मंगळार. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप अध्याय 16 वळी 20 आनी 2 तावन 30 आनी 4 पर्यंत. त्या दिसांनी फिलिपी शहरांतलो लोक सांगाता मेळोन पावलू आनी सिलासाचेर गुन्यांव मांडी लागलो. अधिकाऱ्यांनी पावलाची आनी सिलासाची आंग वस्त्रां पिंजून काडयलीं आनी तांकां रोतांनी मारूंक लायले. तांकां सबार मार मारतच तांणी तांकां बंदेन घाले आनी सत्रायेन तांचो पारो करूंक बंदेच्या अधिकाऱ्याक हुकूम दिली. तसली हुकूम मेळटच ताणें तांकां बंदेच्या भितरल्या कुडान चेपलें आनी तांच्या पांयांक कोडे घाले. सुमार मोद्यान रातीर पावलू आनी सिलास मागणे करीत देवाची स्तुती गावन आसले. हेर बंदिवान कान दिवन तांकां आयकताले. तेदवा एकाच सणे एक कठीण भूंयकांपणी जाली आनी बंदेसाळेची बुन्यादच हाल्ली. तक्षणच दारवटे सक्कड उक्ते जाले आनी बंदिवानाच्यो सांकळी तुटून पडल्यो. बंदेसाळेचो अधिकारी न्हिदेंतलो उठलो आनी बंदेसाळेचे दारवटे उक्ते आसलेले पळोवन बंदिवान सक्कड सुकोवन धांवल्यात म्हणून चिंती लागलो. देखून आपली तालवार भायर काडून तो आपलो जीवघात करच्यार आसलो. तितल्यार पावलान व्हडल्या ताळ्यान बोब मारून म्हळें, तुज्या जिवाक कांय वायट करून घेनाका, आमी सकड हांगाच आसांव. बंदेसाळेच्या अधिकाऱ्यान उजवाड हाडयलो आनी भितर धांवन तरतरोवन पावलाच्या आनी सिलासाच्या पांयांक पडलो. उपरांत तांकां भायर आपोवन हाडून तांचे लागीं ताणें विचारलें, मानेस्तानो, बाचाव जायचे जाल्यार हांवें कितें करीचें? तांणी म्हळें, सोम्या जेजूचेर बावार्थ दवर, तोवळ तूं बाचाव जातलोय तुजें घराणेय बाचाव जातलें. उपरांत ताका आनी ताच्या घरच्या सोमेस्तांक तांणी देवाचें उतर परगट केलें. त्या रातीच्या वेळारच अधिकाऱ्यान तांकां व्हरून तांच्या माराचे गायी धुले आनी ताणें आनी ताच्या सगळ्या घराण्यान पवित्र स्नान घेतलें. उपरांत पावलाक आनी सिलासाक आपल्या बिडाराक व्हरून ताणें जेवण वाडलें. आपणाक लाभलेल्या देवाच्या भावार्थ्या खातीर तो आनी ताचें कुटुंब संतोष भरलें. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. कसली एक सुटकेची काणी पळया. एक्सलंट. पावलू आनी सिलासाक बंदेन घाला. कारण कितें? ते जेजू विशयी शिकयतात आनी आजापां करतात. जैलांत तकली पोंदा घालून बसोजे आसले पावलो आनी सिलास कितें करतात? मोद्याने रातीर मागणे करीत देवाची स्तुती गावन आसले. आपणाक खंयचीय परिस्थिती आसूं, आपूण जैलांत आसूं, आपूण भायर आसूं, आपणाक कश्ट मेळो, संतोष मेळो, देव म्हज्या जिविताचो धनी. जेजू
म्हजो इश्ट, म्हजो सांगाती आनी ताचें योजन केदींकच निर्पळ जायना म्हणजे स्पश्ट कळीत आसलें. कोणाक? पावलो आनी सिलासाक. नाजाल्यार मगाळ भाऊन आनी भयणीनो, कोण मनीस जैलांत आसतना अशें बोब मारीत मागणें करीत? जैलांत आसल्यारय जेजूचो म्हज्या जिविताचो धनी म्हणचे सत तांकां कळीत आसलें आनी जेजूचें योजन केदींकच निर्फळ जायना. असलो भावार्थ आमकां आसा गे मोगाळ भाऊन आनी भयणीनो. आनी इतल्यार कितें जालें? देव भितर घुसलो. एकाच साणें भूंयकांपणी जाली, अर्थक्वेक. बंदेसाळाची बुन्यादच हल्ली. सगळे दारवटे उक्ते जाले आनी बंदिवानाच्यो सांकळी तुटून पडल्यो. तितल्यार कितें जालें? बंदेसाळेचो अधिकारी न्हिदेंतलो उठलो आनी बंदेसाळेचे दारवटे उक्ते आसलेले पळोवन सकडी धांवले आसतले. आनी आपूण वाचल्यार म्हाका सुटका ना, हांवें जैलांत आसचें पडत. कित्याक? म्हाका हांगा जैलाक राखोंक गेटकीपर जावन, वॉचमॅन जावन दवरलें आनी आतां हे सगळे धांवलेत म्हणून सांगलें जाल्यार म्हाका वांस आसा गे. त्या देखून अधिकाऱ्यांनी म्हाका शिक्षा दिवच्या पयलें हांवूंचो म्हजो जीव काडटा म्हणून तो तालवार भायर घेवन जीवघात करच्यार आसलो. पळया, पावलो आनी सिलासाक बंदेसाळाची दारां उक्तीं जाल्लेंच तांकां तांचेटल्याक वश येत आसलें. कित्याक ते आपूच चलो आनी तांकां अर्जंट काम आसा. अर्जंट काम खंयचें? देवाचें उतर परगड करचें. देवाचें उतर परगड करचें, सिंपल काम न्ही. आनी तांणी दुसऱ्या गांवाक वचोंक आसा, जेजूची वळख दिवंक आसा, तें पवित्र काम. तांकां सीद वश येत आसलें. पूण ते कितें करतात? कितें करतात? ते रावतात. ते रावतात. आनी ह्या मनशान जीवघात करनाशें आडायतात. आडायतात. पळय मुगाळ भाऊन आनी भयणीनो, कार्य जालें, वयस मेलो म्हणचें चिंताप तांचें न्ही. आमकां सुटका मेळ्ळी न्ही, उरिल्लो काटान पडोवन दी. आमकां कितें? आमी रेतेर दिवंक आसा, बावतिस्म दिवंक आसा, नोवेनाक वचोंक आसा, पुनशेताक वचोंक आसा, होली लँडाक वचोंक आसा. आपूण वेता. पावलूक आनी सिलासाक सांगेत आसलें, आमकां वचोंक आसा देवाचें उतर परगड करच्यांत. ओ जीवघात करून दी, नाजाल्यार काटान पडोवन दी. आमकां कितें? ना. पावलो आनी सिलास ह्या मनशा विशयंत चिंतात. ताचेरी तांकां हुस्को आसा. पूण मगाळ भाऊन आनी भयणीनो, उडास दवरया, आमकां काळजी आसूंक जाय, आमकां हुस्को आसूंक जाय. न्हय मात्र आमचेर बगार समाजाचेर आनी हेरांचेर. त्या देखून आमची सामाजीक जबाबदारी पाळन खऱ्या आनी बऱ्या मुखेल्यांक विंचून काडची जबाबदारी आमची आसा. आज आमी आमकां जाय जाल्ल्यांक विंचून काडिना जाल्यार ते तांकां जाय जाल्ले विंचून काडटले आनी उपरांत रोडोन बसून कांयच फायदो ना. तशेंच हांगासर पावलो आनी सिलास आपणाक सुटका मेळ्ळी, आपणाचें जालें, उरिल्ल्यांचें कितें म्हणून तसलें एक स्वार्थी चिंताप दवरिनासतना त्या मनशाक ताणें जीवघात करनाशें आडायतात. आनी हाचे वरवीं कितें जाता? त्या मनशाक हांचे तावन जेजू विशयंत शिकोवंक अवकाश मेळटा आनी तो आनी ताचें घराणें पवित्र स्नान घेता
जेजूक आपणाचो सोडवणदार म्हणून वळखून घेता. पळय मग भाऊन आनी भयणीनो, एखाद्या वेळा ते थंयतान गेल्ले जाल्यार त्या मनशाक साल्वार करचे तसले एक भाग तांकां मेळते नासले. कितले संदर्भ आमचे लागीं येतात न्ही, क्रिस्ताक दिवचे तसले, एकल्याक बरें करचे तसले, एकल्याक जेजूची वळख दिवचे तसले, एकल्याच्या तोंडार हांसो हाडचे तसले, एकल्याचे दुखेस्त काळीज संतोषान भरचे तसले. पूण आमी ते अवकाश गळसिनाव जाल्यार मुखार भाऊन आनी भयणीनो, आमी ते अवकाश होगडायल्ले बरीच. पयले लिसांव आज ह्या वाचपातावन आमी शिकचे जाल्ले. दुसरे, तांकां तांची वस्त्रां काडून रोतांनी मारलां. जैलाच्या भितरल्या कुडांत घालां. थंयसर उज वाडना आनी तुमकां कळीत आसा जैल कशें गे म्हणून. त्या देखून आमचे पॉलिटिशियन्स आनी पुरा तांकां जैलान घाल्लेंच कितें करतात ते, म्हाका हांव हार्ट पेशंट, हांव BP पेशंट, म्हाका तें सोमाना हें सोमाना म्हणून तक्षण आस्पत्रेक वेतात. कित्याक जैलांत रावोंक नाका, आस्पत्रेंत बरें ट्रिटमेंट मेळटा. त्या देखून हर एकलो पॉलिटिशियन्स वा व्हडलो मनीस ताका एरेस्ट केल्लेंच येदोळ म्हणसर नातल्यो पिडा सुरू जातात. एक्चुअली पिडा न्हय त्यो, पूण जैलाचे वातावरण तावन सुकोवन घेवचे खातीर असले ट्रिक्स ते खेळटात. आनी तसले कश्ट एका जैलान आसा जाल्यार पावलो आनी सिलासाक तसलेच कश्ट आसले. पूण त्या कश्टान सयत ते देवाची स्तुती गायतात. आपूण कश्टान आसा जाल्यार देव म्हज्या बगलेन आसा, देवान म्हाका सांडून घालूंक ना म्हणचे सत ते वळखून घेतात आनी देवाची महिमा गातात. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, त्या देखून कश्टां संकश्टांनी बेजारायेन शीन उसारच्या की देवाची स्तुती गायली जाल्यार आमकां सुटका मेळटा. हे आयच्या वाचपान स्पश्ट जालां. हे म्हजे बोल्सांतले न्हय, आयच्या वाचपांतच स्पश्ट जालां. तसल्या कश्टांत आसतना सयती पावलो आनी सिलास देवाक अर्गां दितात, महिमा दितात, ताचो उडास काडतात आनी असल्या त्या एका बऱ्या मनान तांकां सुटका मेळटा. तर देवाक हटसूंक, दिन वाचूंक, प्रत्येक जावन कश्टां संकश्टा वेळार आमी विसरोवचें न्हय. तिसरें लिसांव पळया, त्या सोजेरान ताका जैलान घाल्लें आनी ताणेंच ताका मारलेलें आसूंक पुरो, तांकां दूख दिल्लें आसूंक पुरो, आनी आतां हांकां सुटका मेळ्ळी आनी तो जीवघात करच्यार आसा. वडोल मारलें न्ही, आतां पळय आमच्या देवान कशें आमकां सोडयलें. तूं जीवघात करता की कर, तुज्या शिक्षाक, तुज्या कर्माक तुका आतां शिक्षा मेळ्ळी म्हणून ते संतोष पावनासतना बाबा तूं जीवघात करनाका, आळे आमी हांगाच आसा. पळया कसलें एक बोक्सनाचो स्पिरीट पावलो आनी सिलास थंय. ताणें जावन ताका जिवेशी मारच्या की ताच्या हातांतली तालवार काडून हांकां जिवेशी मारी येत आसलें. आपणाचो द्वेश ताचेर तांणी काडी येत आसलो, आपणाचे फारीकपण ताका घेवं येत आसलें. पूण तांणी ताका बक्षिलें मात्र न्ही, ताका जेजूक दिलें, तांकां पवित्र स्नान दिलो आनी तांचें साल्वासांव ते आशेलें. कसलो एक बोक्सनाचो स्पिरीट भावन आनी भयणीनो हांगासर आमकां पळोवंक मेळटा. पळया कितली अपुरबायची लिसांवां आयच्या ह्या पयल्या वाचपातावन आमी शिकचे तसली. तर देवाच्या उतरांतावन प्रेरीत जाल्ले आमी कश्टा संकश्टा वेळार देवाचेर भरवोसोंक फाटीं सरचे नाका, न्हय मात्र संतोषांत बागार कश्टा संकश्टा वेळार देवाची महिमा गावया. खंडीत आमकां सुटका, समाधान, बुजवण आनी धैर्य मेळटलेंच. दुसरें, आमी स्वार्थी जावचे न्हय, हेरां विशयंत आमी चिंतूंक आसा, हेरांची काळजी आमकां आसूंक जाय, हेरांचो आनी समाजाचो हुस्को आमकां क्रिस्तांवांक आसूंक जाय.
तिसऱ्यान आम्ही बोगसूंच्यात सदांच तयार आणि मुखार आसूंक जाय. तर ही 3 लिसांवां आज आम्ही शिकलेली आमच्या जिवितांत पाळोवंक प्रयत्न करया. भवन आनी भयणीनो, आयची कीर्तन देवाची स्तुती गावंक आपोवणें दिता. कित्याक आमी स्तुती गावंक जाय? कित्या म्हळ्यार तो आमकां राखता. मात्र न्ही, तो आमचे मागणे ऐकता. तो एक विश्वासी आणि प्रामाणिक देव. आणि अशें आसतना सर्व आमची स्तुती आणि होगळीक ताका फावो. तर आमी गळाई करची कित्या? कीर्तनगरा सांगता मेळया आणि देवाक अर्घां दिवया. श्लोक. आपल्या लोकांतय सोमी संतोसता. आपल्या लोकांतय सोमी संतोसता. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया. भक्तांच्या सभेन ताची होगलीक गजया. इस्रायल आपल्या रसनारातय उल्लासू. सियोनांत आसलेली आपल्या राजातय संतोसू. आपल्या लोकांतय सोमी संतोसता. नाच खेळ करून ताच्या नावाची स्तुती करूं. वियोल विण्यार संगीत करूं. सर्वेस्पोर आपल्या लोकांतय संतोसता. दुबळ्या धाकट्यांचें तो तारण करता. आपल्या लोकांतय सोमी संतोसता. भक्त आपणाक लाभलेल्या जैता पासत संतोष पावो. मांद्रेर न्हिदोन आसतनाच उल्हासाचे उद्गार ते सोडू. आपल्या देवाची वाकणणी जिबेर आसूं. ताच्या सर भक्तांक हिस्स जावं महिमा आनी वडवीक. आपल्या लोकांतय सोमी संतोसता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भवन आनी भयणीनो, देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर अवित पेस कर्मिलेत, सिस्टर ट्रिजा मार्गरेट कर्मिलेत, आयरिन मस्करेनस आत्तूर कारकड शॉन नोवेल पिंटो चिकमंगळूर जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगताच दिनेश आनी जॅनेट मस्करेनस बेंगलोर काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता रोस्पेत रेबेल्लो गोंयांत, मेरी कुटिन्नो बाईंदर मुंबयत, थॉमस डिसोजा आल्लेपादेत देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पर देव सासणीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलेत यासक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.